Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. रस्तो दुरुस्ती केल्ल्यान ग्रामस्थांनी आमदाराचें अभिनंदन केलें. गांवच्या लोकांक भेडसावपी समस्यांचेर चर्चा जाली. रिनोव्हेशन केल्ल्या हॉलाचें आदलें सामान गेलें खंय म्हूण ग्रामसभेंत बोवाळ. तो पंच, हे वॉर्डाचो पंच आहा पळय, हांवें पत्र विकला म्हूण तेचेर आरोप करता आनी विकला ते कोणी घरात घातले ते सोडा केला. तो पंच कितें करता? पत्र विकल्या तर दुसऱ्या ग्रामसभे परिश्रम कितक्या लाखान पत्र गेले तुमी सांगता म्हणून सांगलेलें काय ना. गेल्या ग्रामसभेत तुमचें उत्तर कितें आसलें आमकां? म्हाका तुमच्या कडल्यान उत्तर जाय. स्पेशली म्हणजे आयच्या ग्रामसभेक पंच किंवा सरपंचांना अभिनंदन करूंक ना आमदाराचे, की ग्रामस्थ लोकांनी अभिनंदन केले. हेच असं दिसून येता की कोरगांवचे लोक आमदाराचेर ठाम आसत की विश्वास आसा तेचेर की कामां जातात तेचेर. आनी कसलें काम, बारीक काम आहा की मोठा, जर आमदारा कडेन जर गेले जाल्यार ते आमदारान एक तांकां रिस्ट्रिक्शन लोकांक दिल्लें की पंचच जाय असो ना, कार्यकर्तो जाय असो ना, तुमी डायरेक्ट या, तुमचें काम करून घेवन चला. जास्तीचे रोड झालेले असत आणि काहीशे रोड शिल्लक असत. ते रोड आज आमचो जवळ जवळ बघलो तर ह्या स्मशानभूमीकडलो रोड एकदम खराब जाल्लो आसा. पेडीच्या वटचो रोड खराब जाल्लो आसा. भायडांतलो, आमोळ्यांतलो एक रोड खराब जाल्लो आसा, पण तो आता पावसाळ्यापूर्वी ते जाण्या तर शक्यच ना. निदान पावसाळ्या नंतर तरी ते रोड समजला जावचे, आमदारां कडसून अशी अपेक्षा आसा. पोंबुर्फा ग्रामसभेत बरेचशे विशय चर्चेक आयले. उदकाची समस्या, ट्रॅफिक जॅम असल्या विशया वयल्यान ग्रामसभेत बरोच बोवाळ जालो. डिस्कशन, जे कोणाचे शॉप्सां आसलेली रस्त्याचे कुशीक, तेजे वयर डिस्कशन जालें. तांकां थोड्यांक डेमोलिश ऑर्डर काडले, पूण आमी तांकां टायमूय दिल्लो आसा. तांच्यांनी तेंच्याशीन कितें पेपर्स आसा जाल्यार तेंच्यांनी सबमीट करचे. ट्रॅफीक जॅम एकोशे पीक आस आसता तेन्ना अरावंड 5 टू 8 खूब जाता एकोशे, वेलोटी ते सायडीन आनी कोमरपाय जाता. आनी आमच्या ग्रामसभेक हो परत परत प्रश्न येता की आमी ट्रॅफीक पुलीस घेवचे म्हणून. आमकां आतां 2 वरां उदक मेळना गांवच्या लोकांक सगल्यांक. जावं तुमी, you people are issuing the licensing for swimming pools. Swimming पुलाक लागता कितले? एका एका स्विमींग पुलाक लागता 20,000, 25,000, 30,000 लिटर उदक. सो तशें जर जायत जाल्यार सगळे आख्खे गांवांचे आमचे गांव गोबार जातले आनी स्विमींग पूल आहा पळय फाल्यां ते तेवूय सुकतले. पण कितें, उदका हांगा 2 वरां जेन्ना गांवच्या लोकांक उदक पिवपाक मेळना, स्विमींग पूल दिवपाचें ना म्हणून परमिशन. आनी whatever, whether it is a villa pass with swimming pool आसूं जावं प्रोजेक्ट विथ स्विमींग पूल.